मोटरसायकल कार्पेंटर हा पळय थंय यो मरे तुका दिसतले आनी नमस्कार गोंयकारांनो हांव तुमचो सलमान खान आम आदमी पक्षाचो आयज आम आदमी खातीर आमचे म्हापशाच्या हे एक इश्यू जे आसा आमचे घेवन येयल्लो आसा. ही जी झाडां आसा हांगा आमची ग्रो जाल्ली आसा पळय ही हायसिन जी आसा ही हांगा ब्लॉक जावन आसा आनी ही ब्लॉक जावन कवर जायत थंय फाटी वचत आसा कवर करीत आसा. पूण हेजो जो कारण आसा ब्लॉक जावपाचो जो कारण आसा तो आयज म्हाका दिसलें की लोकांनी खरें म्हणून पळोवचें की बाबा ऑथॉरिटीज जे आसा तेंचे कडेन कितें मिस्टेक जाल्या. हो हायसीन जे आसा तो स्वीट वॉटर जे आसा तेतून तो जगता पूण हो जर खारे उदकाक पावलो तर तेका मरण येता. पूण तेका पावोवपाचें काम कोणाचें आशिल्लें न्हंयेचें आशिल्लें आनी न्हंयेचें काम कोणें स्टॉप केलें. या हे तुम्ही पळयता हो जो ब्रिज आसा तेजो जो कंप्लीट टोटल स्पॅन आसा तेजो मोर देन हाफ जे स्पॅन आसा तो माती हांगा सोडून गेल्ले आसा. ही जी कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्ले जेन्ना हे बांदताले जे आमचो ब्रिज हे जे ब्रिज जाला आनी आमचो हायवे तेंचे हे काम जे आसा हे चुकलेले आसा. दीस इज अ इंजिनियरींग फेलियर. हेतून माती हांगा मेरेन तेंच्यांनी सोडलेली आसा की ही माती एक्सकवेट करून काडूंक जाय आशिल्ली तर आमचो जो न्हंयेचो जो हे आसा डेप्थ आसा तो बरो मोठो आसपाचो आनी हे सगळी पानां दर्येक पावपाची आनी मरपाची. ह्या जे प्रॉब्लम जे अरायज जाल्लो आसा तेका सॉल्व करपाक हांव WRDक जे आमच्या हांव रिक्वेस्ट करता की हाजेर तुमी दखल घेवची आनी हे जे हे आसा डेप्थ हे आमचे जे रुंदाय आसा आमचे न्हंयेची ते रुंदायेचेर तुम्ही काम करूंक जाय आनी ही माती जी आसा ते एक्सकवेट करून एक्सकवेटरान काडून उडोवंक जाय. ते उपरांत हे जी पानां आसा ती फ्लोट जावन वयतली आनी मागीर ती दर्येक जेन्ना पावतली तेन्ना ती मरतली थंय आनी मागीर ते बाय नेचर आपलो काम करतलो. आमी जर आमचें काम करता जाल्यार पूण हे जे आमी पळयतात की म्हापसा हांगा दुर्लक्ष केल्लें आसा. तितलेच न्हू हे तर आमी फाटो बनूच केल्लो आसा तेजो तरी आमी वयल्यान सुद्दां पाणी सोडीत आसा आनी तेवूय स्वीट वॉटर कित्याक हे आमचो सॉल्ट वॉटर आसा. न्हंय जी आसा आमची तार ती सॉल्ट वॉटर आसा. तर आमी हे जे प्रकृती आसा तेजे वांगडा कित्याक खेळ करता. प्रकृती जी आसा ताजे वांगडा जर तुमी डिस्टर्बन्स केले तर प्रकृती मागीर तशीच रिएक्ट करतली. आयज जाल्लें कितें आसा क्लायमेट चेंज कितलो फरक पडला आमकां. आमची हेल्थ कितली पिड्यार जाल्ली आसा. थोडे जे लोक आसा जे म्हणटा आमकां पडलेले ना तेजे ना ते चुकीचें काम. म्हापशा शहर आमचो आमी शहरान रावता आनी आमी रिस्पॉन्सिबल आसा. प्रत्येक जी घटना प्रत्येक जी गोष्ट जाता तेजेर आमचो लक्ष आसूंक जाय जागृत आसूंक जाय. हेजेर हे पानांक आमकां दर्येन फ्लो करपा खातीर वाट करची पडटली. ते रावल्या फ्लो जावपाक रावल्या ते सांगतात की तुम्ही कितें तरी काम करा कितें तरी तुम्ही तेजेर लक्ष दिया. म्हाका तुम्ही दर्येक पावया आपूण मरता. आपले जे नेचर जे करतलो न्ही करेक्शन ते करपाक तांकां चान्स दिया.